मडगाव शिगमोत्सव समितीची शिगम्याच्या ऑफिसान मिटींग झाली सोमाराक. शिगम्याचे अध्यक्ष मडगावच्या आमदारांनी सर आशिल्ले, व्हायस प्रेसिडेंट बाबू नामेलीचे आमदार उल्हास आशिल्ले, ट्रेजरर नंतर हांव आशिल्लो. सगळे शिगम्याचे समज जवळ 120, 25, 30 कार्यकर्ते आणि थंय सगळी शिगम्याची सगळी रूपरेषा आमी त्या दिसा ठरयली. सोमाराक येता त्या 2 मार्चाक दामबाबाक पयलीं पेडार आमी शिगम्याचो नाल्ल दवरतात आनीक 10 तारखेक आमी प्रेस कॉन्फरन्स दवरला. 11 तारखेक सकाळीं 9:30 वरांचेर, 10 तारखेक आमी 10 वरांचेर 10 तारखेक आमी 11 तारखेक आमी सूर रोड दवरला बुधवाराक सांजे 7 वरांचेर आनी 12 तारखेक शिगम्याच्या ऑफिसान वार्षिक सत्यनारायणाची पुजा आनी 14 तारखेक. तातूंत भितर अत्यंत म्हत्वाचो एक विशय आयलो म्हणटा तो पोरूं शिगम्याचे फ्लोट्स दुसरे दिसा सकाळीं 7:30 ते 7:45 काबार जालो. जें सगळ्या शिगम्याच्या वांगड्या तशें हें योग्य न्हय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान थंय आमी अध्यक्षाच्या मार्गदर्शना खाला एक 10 जाणांची कमिटी काडली. त्या कमिटी भितर हांव आसा, आमचे बाब अतूल वेर्लेकर आसा, अरुण रायकर आसा, आमचे बाब गणेश आदले एक्झिक्युटीव इंजिनियर गणेश वेळीप आसा, कावन्सिलर वाराक आसा, बाब दिलीप आमचे नायक आसा, विजय सुरमे अशे एक दिपक सावंत आनी मारगांव ट्राफिकाचे PI आनी मारगांव टावनाचे PI ह्या कमिटीचेर ताजी आतांच बैठक जाली. जवळ जवळ 2 तास ही बैठक चल्ली आनी त्या सविस्तर आमी ह्या शिगम्याचो शिगमो जाता तितलो बेगीन कसो काबार करप आनी हायकोर्टान जें डिसिजन दिले कडेन 10:30 पर्यंत सगळें वायंड अप करप. आमी कोर्टाच्या डिसिजनाचेर सामकें ठाम रावप आनी कोर्टाचे हो आदेश आमी मानप शिगम्याची कमिटीन. हे आमी हाजेर सविस्तर चर्चा जाली. तातूंत भितर चर्चे भितर अशें आयलें की रोमटामेळ जे आसा ते तांकां मातशें टायम लागता. ऑफकोर्स उमेद ती शिगम्याची सगळ्यांक आसता, सगळ्या गांवांनी आसता. आनीक शिगम्याचे ते रोमटामेळा पार्टिसिपंट जे लोक असतात, जे शिगम्याचे जे शिगमो घेवन रोमटामेळ घेवन येतात, थोडे हातून 100 असतात, थोडे हातून 150 असतात, थोडे हातून 300 असतात, थोडे हातून 400 असतात. आतांच कोणेक म्हाका मॅसेज आयली की आमचे रोमटामेळा पार्टिसिपंट 550 लोक आहात. सो 550, 600 पसून आसले म्हणून कांय हरकत ना. पूण शिगमो समज रोमटामेळ टायमार सुरू जालो, आमी मडगांव शिगमोत्सव समिती अशें डिसिजन घेता की आमी रोमटामेळ हे फावटी 4 ते 4:15 मॅक्झिमम 4:30 वरांचेर हो सुरू जावपाकच जाय. आनी आमचें अशें म्हणणें आहा की डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजमांनी खंय मिटींग दवरल्या, तांचे खंय ट्युरिजमाचे गायडलायन्स एकल्यो मॅक्झिमम 150 तो हायेस्ट एंड हायेस्ट 200 लोक ह्या रोमटामेळा पार्टिसिपेट. ताज्या वयर जालें जाल्यार तांचे काही रिस्ट्रिक्शन्स अशें दवरप अशें ठरता. अशें म्हणजे आमी त्या सहमताचे आसा. कारण 200, 300 लोक, 400 लोक रोमटामेळा येवपाक हरकत कांय ना. फक्त इतलेंच प्रॉब्लेम आसा की टायम फॅक्टर. शिगमो केलो आनी सकाळ रातभर चल्लो, सकाळी 4-5 पर्यंत चल्लो आनी सकाळी 7 म्हळ्यार काबारच जायना. तातूंत शिगम्याचो शिगम्याचो तातूंत कलर ना जाता. पूण हें जावचें न्ही अशें करून त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयची मिटींग आशिल्ली. आमी सगळ्या रोमटामेळा कडेन हांव हात जोडून विनंती करता की जाता ते शिगमो बरो तुमी रोमटामेळ बरे पर्यंत एक घडोवन हाडचे. पूण जाता जाल्यार एक कळकळीची विनंती आसा, जाता जाल्यार तुमी शिगम्याचें लिमीट आसा पळय, हांव म्हणटा 150 मॅक्झिमम 150 पार्टिसिपंट एक शिगम्या मेळाक. मॅक्झिमम हाय अँड रफ अँड टफ आनी हाय जाल्यार एक 200 पर्यंत करचे. ताज्या वयर अशी वचची न्ही अशी म्हणजे प्रामाणीक मत तुमचे मुखार मांडटा. हांव कोणाचेर हो निर्णय लादना, पूण एक प्रामाणीक एक असो निर्णय तुमी घेवचो की मॅक्झिमम हाय तेज्या 200 वयर वचची न्ही. कारण तातूंतल्यान सविस्तर आमकां शिगमो मडगांवाक म्हणटा ते 12 ते 14 रोमटामेळ येतात आनी हे 14 रोमटामेळ परफॉर्म करता म्हणल्यार आमकां जवळ जवळ अर्दी शिगम्याचो रातच काबार जाता. फाटल्यान तेजे फ्लोट्स आसता, लोकलीस आसता, फॅन्सी ड्रेस आमी पयलीं करता. सो म्हणजे परत एकदां कळकळची विनंती सगळ्या रोमटामेळा कडेन की जाता जाल्यार तुमी रिस्ट्रिक्टेड शिगम्याचे वांगडे तुमी बरोबर घेवचे. म्हाका खबर आसा की हातूंत वायट कोणें धरचें न्ही. बरेसाणेन आमी बरे हेतून आमी सविस्तर मांडटात. तातूंत भितर ट्युरिजम डिपार्टमेंटूय म्हाका अशें म्हजें
आयकपा येता ते भशेन तांचे कांय तरी रिस्ट्रिक्शन तेय करपाक सोदतात, कारण तातूंतल्यान एक बरो शिगमो जावचो. सो आमच्या मडगांव एक 2-3 शिगम्याक आमी ऑलरेडी कॉन्टेक्ट करता आनी तांचे थोडे 150 लोक आसात. अत्यंत महत्वाची बरी गोश्ट आनी त्या दृश्टीकोनान हो शिगमो बरो जावचो इतलेंच आमचें ध्येय आसा. परत एकदां सांगता, कोणाक दुखोवपाचें ध्येय हातूंत आमचे कडेन ना. हातूंत ना तो शिगमो बरो जावचो. नाल्यार कितें जाता, पोरं आमी स्वता पयलीं पोरूं 7:30 सकाळी म्हणून जालें आनी हांव पावणे 8 घरा गेलो. आनी अशें जातकीर मागीर तें सगळें कॉलेप्स जाता. सगळ्या खास करून चित्ररथाक सगळे टायमार येतात. आनी आमी फाटीं अशें ठरयलां की मॅक्झिमम 4:30 नंतर 4:30 हो शिगमो सुरू जावपाकच जाय मडगांवचो. सगळ्या शिगम्याच्या समितीन काल सामकें ठामपणे डिसिजन घेतलां. ताचे पयलीं फॅन्सी ड्रेस जातलो, रोमटामेळ येतले, मागीर लोकनृत्य, मागीर फ्लोट्स. अशें मॅक्झिमम हायकोर्टाच्या आदेशाच्या टायमाच्या भायर आमी वचचें न्ही अशें म्हणून आमी शिगम्या डिसिजन कितें पर्यंत आमी हांव मागता हें सक्सेस जातल्यार सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करपाचो. सगळ्यांनी एकमेकाक सपोर्ट करून हें करपाचें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी अशे प्रमाणे हो एक शिगम्याचो निर्णय जालो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.